साळगांव वाठारांत बरी उदरगत करपाक थळावो आमदार अपेसी थारला असो सणसणीत आरोप थळाव्यांनी केला. साळगांव वाठारांत आशिल्ल्या रस्त्यांची सामकीच अवतिकाय जाल्या. पावला पावलाक रस्त्यांचेर खड्डे पडल्यात. हे फाटभुंयेर आप फुडाऱ्यांनी ब्रेस्तारा मोर्चा काडलो. आमदार केदारान काँग्रेसींतल्यान भाजपान उडी मारिल्ली आपूण उदरगत करतलो म्हूण, पूण अजून मेरेन कांयच उदरगत जाल्ली दिसना म्हूण आपाचे अध्यक्ष अमित पालेकारान आरोप केला. म्हाका दिसता जेन्ना हांगाचो MLA Congress पक्षान निवडून येवन भारतीय जनता पार्टीक जॉयन जालो, he had said that I am going to join Bharatiya Janata Party for progress आनी डेवलपमेंट म्हणून. आनी तो प्रोग्रेस आनी डेवलपमेंट आमी पळयता ह्या खड्ड्यांतल्यान. म्हणून आमी हे पोस्टर आज जे केल्या ते भारतीय जनता पार्टी कशे तरेन करप्शन करता ते दाखोवपाक केला. चीफ मिनिस्टरान PWD खातें जेन्ना निलेश काब्रालाक काडलो तेन्ना चीफ मिनिस्टरान PWD खातें आपल्या कडेन दवरलें. ते खातें म्हणटा पळय ते खातें खा आसा भितर आनी कितले खाता हो प्रॉब्लेम आज आमकां दिसपाक लागला. पणजेच्या बस स्टँडा वयल्यान तूं काणकोण पर्यंत वच, पणजेच्यान तूं पत्रादेवी पर्यंत वच, corruption is there on every road that is right now being constructed or has been constructed. तुमी मरात तितून खड्ड्यात पडत आयकलें. हेंचें इतलेंच काम चल्लां आजून पासून ना न्हू. तेंचें कितें फकत लोबरां घालप, लेवल करप, तेजे वयल्यान कोण फोर व्हिलर तरी मातशें कितें तरी बऱ्यान वयता, पूण टू व्हिलर हांव आतां इंडस्ट्रियल एरियाचो तो रोड वापरता, पूण जाता कितें एकदम स्लो वयचें पडटा आनी I am a senior citizen. So this is the main thing we are highlighting. Terrible till the turn up to the seminary road is very bad, and this is a road where heavy trucks come. Are you government waiting for people to die? That's why you have dug these graves and kept for us to be buried over here later on. For me, it looks like bury yourselves, men. All the BJP ministers come and sleep here. We'll put mud over here. Yeah? Don't wait for people to die.